मिनिस्टराक लास्ट टाइम सांगलेले तो प्रोजेक्टाचो फॉरेस्टान सेटलमेंट झोन केल्लो आसा सेटलमेंट झोन करून करोडाचो स्कॅम म्हणून मिनिस्टरान सांगलेले आयज त्याच जागो मिनिस्टरान डिपार्टमेंटान तांकां परमिशन दिली शोकॉज नोटीस फाटीं घेतली रिवोक केली म्हटल्यार प्रत्येक कडेन हो फॉर एग्जाम्पल हो एक आसा तशेंच आयज हे जावपाक जाल्ले की 70चे जागे आसा आयज कितलेशे 70 जागे आसा ते लोक रावल्या थंय तेंच्या नांवार येवपाक लागून कितलेशे जागे पण अजून पर्यंत त्या जाग्यांचो सुटावो अजून पर्यंत जाल्लो ना पण ही असली ती अमेंडमेंट आसा 39A स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक दी तांकां मागीर उलोवपाक स्पीकर सर एक आरजी लोकसभेक रावता म्हणून स्टेटमेंट केले स्पीकर सर एक मिनिट काबार करता स्पीकर सर एका जे कितें उलोवंक जाय तुका उलोवपाक गोंय काबार करपाक गोंयकारांक जागो उरपाक ना आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा जाग्याची रेट आसा 1 लाख 2 लाख स्क्वेअर मिटर पासून जाल्ले आसा कित्याक टीसीपी डिपार्टमेंट कायदे हाडटा हे गोंय काबार करपाक गोंयचो सर्वनाश करपाक लागून गोंय स्पीकर सर हे फाटी घेवपाक जाय हो डिमांड आसा आमचो कारण जाल्यार गोंय उरपाचें ना स्पीकर सर निलेश गावरान जे गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल 2024 जे हाडला बिल नंबर 7 ऑफ 2024 एक स्पेसिफिक लेजिस्लेशन हाडला टू द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट आणि हितू भितर 16B काडून 17 जो 39A जो चेंजिंग ऑफ झोन आणि गिविंग पावर्स हांव एक सांगूंक सोदता सर तुवें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पावला कुडचडे कॉन्स्टिट्युन्सीन कुडचडे बस स्टँड आसा रेल्वे स्टेशन आहा बारीक पोर्ट आसा आनी जेन्ना हे रिजनल प्लॅन पास केल्ले ते 2 FAR आशिल्लो स्पीकर सर 2 FAR म्हणजे 2 मजली बिल्डिंगा तेन्ना बांदताले आनी तो केला 1 केला स्पीकर सर कोणे केला कित्याक केला म्हाका खबर ना फुडें वचपा खातीर सकयल गेला स्पीकर सर पयलींची जी बिल्डिंगां आशिल्ली थंय दिसता सर 4 मजली बिल्डिंगां 5 मजली बिल्डिंगां आसा आनी आतां जे बिल्डिंग बांदपाक गेल्यार 2 मजली देखून जायना स्पीकर सर कसलो रिजनल प्लॅन केल्लो आनी कितें केल्ले आमचे सारके शहर जेन्ना पयलींचे स्थापन जाल्ले थंय पोरण्यो बिल्डिंगा इतल्यो आसा थंय जर रिडेवलपमेंट करपाक जाय जाल्यार ती बिल्डिंग पडटा स्पीकर सर पुर्तुगेज टायमार बिल्डिंग पूण ते मोडपाक कोणाक इन्सेंटीव ना कित्याक इन्सेंटीव ना स्पीकर सर कित्याक ते एक्झिस्टींग बिल्डिंग आसा तितून भितर शॉपां आसा ते म्हणटा आमकां होच जागो जाय आनी हें म्हाका दिसता हें फॉरवर्ड लुकींग लेजिस्लेशन आसा एलिगेशन कोणाक करपाचें एलिगेशन करीत रावतले पूण म्हाजें एग्जाम्पल लिव्हिंग एग्जाम्पल जेन्ना हांव दिता स्पीकर सर म्हाज्या मतदारसंघान 2 FAR आशिल्ली बिल्डिंग पास करून हांव दाखयता कोणाक जाय दाखयता आनी आतां 1 FAR करपा जाय स्पीकर सर कसले सर प्लॅन हो रिजनल प्लॅन फुडें लुकींग वचपा जाय म्हणजे इन्स्टेड ऑफ गोईंग वर्टिकल अपवर्ड्स ताका प्लॅनिंग अशें केलां स्पीकर सर आनी आमकां जे लोकांची जी रावपाची जी सोय करपाक जाय ते गरजे गांवांत वा खंय करपाक जाय तांकां रिजनल प्लॅनान जे पंचायत आशिल्ली थंय 1 FAR दिला स्पीकर सर आनी टावन म्हणटा ते कुडचडे टावन जे आसा ते 1 FAR दिला 2 आसले सर म्हाका दिसता हे लेजिस्लेशन जें आसा म्हाका दिसता बाब विश्वजितान बरें आनी तेजे सगळ्यांनी बरे विचार करून हाडलेले आसा इट इज स्पेसिफीक टू एरियाज जे कोणाक जर दिसता की केन्ना 2 लाख करतले 3 लाख करतले हेच पयलीं सपनां पडटली जाल्यार ही जर आसा तेन्ना देर इज रायट फोरम टू गो बट जस्ट बिकॉज द एप्रिहेन्शन्स आर देर नाव ब्रिंगिंग इन सम for the legislation you discuss in a debate speaker sir and I think that this is a apt legislation. I have given my own example of Kucharan town. I have not created, I was not even born when the Kucharan town was created, where it has got a railway station, where it has got a bus stand, where more than 200 buses come at one time upon the full 24 hours. 200 buses come and ask Bhavin here, he knows everything what I am saying. तिसरी गोष्ट आहे सर स्पोर्ट ॲक्टिव्हिटी आसा मायनर पोर्ट आसा स्पीकर सर आमी अजूनही वाफरांनी पुर्तुगेज वाफरांनी ते मटेरियल हाडटाले सुदीन बाबा तकले आलयता आनी आमचे FAR 2 आशिल्ले ते 1 केले कोणे केले स्पीकर सर कित्याक केले सर
खंयच्या जागा केले आनी म्हाका दिसता लेजिस्लेशन सारकें आहा. कोणाचे बावाड करपाचो आवाज करपाचो तें करूं, पूण म्हाका दिसता हो लेजिस्लेशन हाडपाचें हे आमचे गांवांत आमचे कुडचडे स्पेशली फायदो जातलो. कित्याक स्पिकर सर, कित्याक थंय इतली पोरणी बिल्डिंगां आसा पुर्तुगेज आमी ताका एफआयआर करपाक जायना. आनी आमचे जे गोश्टी ह्यो आसा हे फुडें वचपाचे आसा, कित्याक आमी ओडीपी करून घेवना स्पिकर सर. आमची ओडीपीच ना, आमची रिजनल प्लॅनान भितर आसा. पूण रिजनल प्लॅनान जे कुडचडेकारांचेर जस्टीस जाल्लो इनजस्टीस जाल्लो तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी आतां फुडें जेन्ना आमी प्रश्न मांडटले म्युन्सिपालिटीन ऑलरेडी तांकां बरयल्ले आसा स्पिकर सर. आनी हे सगळे गोश्टी फुडें जेन्ना टावनान भितर तूं डिग्रेड करून वन एफआयआर हाडटा स्पिकर सर, हो कसलो रिजनल प्लॅन तेन्ना केलो म्हाका खबर ना स्पिकर सर. घाईन केल्लो. पूण आज म्हाका दिसता हेजेर जेन्ना हे नॉट विथस्टँडींग anything pertaining to the act of the chief town planning upon direction of the government or on receipt of the application in this regard and with the approval of the board may from time to time after modifying the regional plan and outdoor development plan with 30 days suggestion. त्यांना तुम्ही बॉल करा स्पिकर सर. त्यांना जर दिसता की नोटिफिकेशन जाता त्यांना करा. पण पहिले कशें कळटलें स्पिकर सर. सो आय कॉंग्रेचुलेट आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर एंड द बोर्ड फॉर ब्रिंगिंग दिस लेजिस्लेशन एंड आय होप that effectively it will be effected for towns like us in Kuchane, where development is required, where old structures cannot be taken up for redevelopment because of this particular act, where it is one FIR. दुसरी गोष्ट एकूच सांगता सर, कुडचडे काकोरा ही पहिली पंचायत असली, दोन कुडचडे एक पंचायत असली, काकोडा पंचायत असली. 1987 म्युन्सिपालिटी गेली स्पिकर सर. पूण अजूनही रिजनल प्लॅना भितर काकोडा विलेज आसा ती विलेज दाखयता सर. .80 कसले रिजनल प्लॅन स्पिकर सर हो जो केल्लो तेन्ना एक कुडचडे काकोरा म्युन्सिपालिटी एरिया केल्ली स्पिकर सर. आनी जेन्ना रिजनल प्लॅन केल्लो अजूनय .80 एफआयआर काकोरा विलेजान प्लॅन पास जाता स्पिकर सर. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता हे सारके केल्ले आसा. आनी आय एम लुकिंग फॉरवर्ड टू ऑनरेबल मिनिस्टर दॅट कुडचडे टावन गेट्स अ बेटर लिफ्ट एंड वेर वी बी बेनिफिट फ्रॉम दिस लेजिस्लेशन स्पिकर सर. थँक्यू स्पिकर सर. Sri Benji Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose Bill number 7 of the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024. Speaker sir, following are the reasons why I would like to oppose this bill. These kinds of arbitrary charges to the TCP Act, changes to the TCP Act are destroying the character of the Act. Section 39 of the Act deals with only ODPs. It cannot apply to the regional planning, which commenced at Section 9. Speaker sir, what happened to 16B and why is it being deleted today? Section B was introduced which had similar character of considering changes in the regional plan. Following a similar process and almost 7,000 applications, Speaker sir, were received for processing. Public objections were allowed for 60 days in contrast to the present amendment which is only 30 days. The 7,000 proposed changes amounted to introducing a major change in the character and the carrying capacity of the land in question. Misuse was highlighted on all arbitrary provisional approvals given in most cases. Termination of 16B after so many years is criminal waste of state resources. The same stands terminated in 2024 now after putting a lot of pressure on both the people and the system. Next point for opposing is, Speaker sir, what happened to 17.2 and will it also be deleted in future? Section 17.2 was introduced in 2023. In the gap of correcting inadvertent errors and similar arbitrary changes were entertained in the regional plan. Presently, this matter is subject to another PIL petition to be heard on 12th February. There is misuse noted in all cases listed under these provisions too, Speaker sir. Fearful of getting 17.2 stayed, government is now seeking desperately to introduce Section 39A. Thus, 39A is a bypass strategy for getting out the hot water over 17.2. The next point is, present proposal under Section 39A shows same arbitrary character as 16B. Murche 16B aha toshench ye 39A ui oleta. Now this amendment proposed is of similar nature of 16B and arbitrary changes are proposed for all areas except eco-sensitive zones. However, Speaker sir, 90% of all the changes made 16B and 18.2 are from eco-sensitive zones. If 16B is being deleted, no reason for creating 39A.
besides section 39 is only for ODPs and not for regional plans. All those who have got applications under 17(2) will now file under 39A again, just as many who filed under 16B. मुझे 16B आ गायले ते माग बाहेर पडले 17(2) आ गायले ते मी आत पोतान 39A आ घालतले. This is total disservice to planning and wholesale nuisance for citizens. The fifth point of objection is 39A conflicts with section 10 of the TCP Act. Conflict on the character of the regional planning process. Proposed section 39A is in conflict with section 10, which provides the procedures for undertaking preparation of regional plan and also governs the process of revision of the regional plan. Point number 6 for opposing this bill is, why amend section 39 when RP 2021 is already out of date? Regional plan 2021 has surpassed its projected age and needs revaluation. If the government is of the opinion that the regional plan 2021 has lived its target year and it needs a fresh, true established process, not through such arbitrary, manipulated and risky approach as symbolized by 39A. My seventh point, and that's the second last point, all changes to the Act must follow procedure of the Act for change. Section 39A is a violation of the Act, constitutionally mandate violation. The Regional Plan 2021 proposed to be amended has undergone a process of study analysis, participation review. Since these spot changes investigated under 39A do not follow similar procedure, they change the changes the very character of the regional plan. I have one more point. Violating the constitutional rights of the people for a planned environment. My last point is implications for climate change and state's carbon footprint. Very important. Building construction and land use planning are two major sectors which creates the highest impacts on climate change, with the second and third highest carbon footprint. Jitli building वाढता तितली तुगेले carbon footprint तितले तुगेले impact जातले speaker sir, and that is the main reason for global climate change. So jitli am चड building वाढतली तितली climate change चे चड effect जातलो. There seems to be complete disregard to such scientific data which will directly add to the carbon footprint of Goa state. Goa state has never thought about Goa state's carbon footprint, and we are now going to impact this carbon footprint. The score of Goa state on the SDG index is the lowest at 44 on SDG 13, that is climate change. India is a signatory to the United Nations Sustainable Development Goals, that is the SDG, and the decade of action on them till 2030. Land use planning requires global and local risk assessments to safeguard our future generations, especially in these times of climate change. Yes. Because sir, these are my objections. I would like to submit this on the floor. Rules. Silva. Speaker sir, आज amendment 39A TCP Act घालपाक सोदता तें एक सामकें स्पॉट झोन कन्वर्जन जे आमच्या रिजनल प्लॅन आनी ODP घालपाक हें स्पॉट झोनींग चेंज करता तें जायते कोर्टान पासून हेजें ऑब्जेक्शन हाडलो हांवें. ते जायते पार्टी TCP जावं TCP ते मिसयूज जाता आनी जायते जाणांची इंडिविज्युअली ही कन्वर्ट जाताय. आयज गोंयचे TCP डिपार्टमेंट जावं PDP स्टाफ जावं तेमी प्रूव केल्ल्या तेंका प्लॅनिंग करपाक जायना म्हणून. कित्याक जायते वास्को जावं कांदोलिया आपोरा जावं ODP आयज मॅस चल्ल्या आनी फॉडली आयज TCPन परमिशन दिल्लें ओल्ड गोवा फॉडली इलिगल बिल्डींग तेंकां कन्स्ट्रक्ट करपाक आयज पासून तें थिंगाच आहा. तेजे भाशेन जितली हिल कटिंग जाता तेजे पासून कंट्रोल ना. तेजे भाशेन स्पीकर सर आयज बाकी सगळे हेजे कांयच चॅक आसना देखून हो आतां 39A हाड म्हणटरी ह्यो मिसयूज जावपा ना म्हण कितें गॅरंटी आहा. जेन्ना एक झोन चेंज जाता तेन्ना सायडीचे प्लॉटाचेर इफेक्ट जाता तेजेरूय स्टडी जावपाक जाय एक झोन चेंज जालो म्हणटरी. सो हांव मागता स्पीकर सर 16B एक क्लॉज आहलो provided that all such changes are in public interest and are notified to the public in order to make sure that all zone changes are only for public interest, not private interest. So here 39A na
आनी ते 39A फकत 30 days दिता, थिंगा 2 म्हयने दिले आनी हिंगा फकत बोर्ड एप्रुवल करता, गव्हर्मेंटा पासून वचना. सो हो 39A मिसयूज जावपाचे जायत चान्सीस आहा. सो तेजे भाशेन I reject this amendment in the current state. I recommend that it should be sent back so that the checks and balance can be inserted to ensure it is not misused. Speaker sir, regarding the 16B omit केलांचे आणि आता new amendment हाडा, I just want to ask the honorable minister, बाबा हे 16B जे इतले पयस कलेक्ट केल्ले, कलेक्शन जाल्ले, ते तुम्ही कित कोतले? फर्स्ट क्वेश्चन म्हाका विचार ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन 16B पयस कलेक्शन केल्लें, तूं म्हणशी ना तूं म्हणशी स्पीकर सर बाब एल्टन बरो सांगता की अशें 16B पूण ते बिलाचेर उलयले ते पयशे बी ना listen to me, I'm asking, this is pertaining now. I wanted an answer from the honorable minister. हुंचे पयस म्हण विचारतो काय म्हण? Good, he did not ask which money. I was telling you which money, officially taken money, not the cases. Suitcase no. So I was expecting that answer from you. So what I am saying is that money taken from 16B, official, I did not say official first, and now I am saying official. What is to be done? Crores of money has been to come in your government treasury. The poise who 16B je poise ilay. You all are going to take it directly 16B at the 17B on 39 kotle, or the poise lokai return ditle. What no? Give me answer. 16B che crores of money what I have taken. ते कित केलां कित्याक जायत जाण पयलीं जे सेटींग कोताले ते म्हणटाय आमी आतां 17B हाडल्यान 39 हाडूं म्हणटा. सो आय जस्ट वॉन्ट टू नो हे पयशे सेटिंगा न्हू कायद्या पयशे ते सांग कित कोतो तो. ऑनरेबल मिनिस्टर टेल मी नो what is that money where government has paid? Yeah, okay, one thing. Second thing, I support honorable member आमगेलो निलेश काब्रालान सांगले ते प्रमाणे to some extent even केपें we have only 100% FAR and we have a limited resource. Cape town आमगे expand जालना तितले भितर we are also having that 100% FAR. That might help, but we want a clarification from 16B पयस घेयले ते unofficial or not official. That no I'm म्हाका हो पयलो आन्सर दिला पुरो. Yes, Honorable Speaker, this section 39A which is being introduced is coming in at the same time dropping 16B. Now 16B was where even changes were being allowed, but this change of zone which 39A shows, the only difference is that here it is going on 30 days notification and excluding eco-sensitive zones. So the first thing is 17.2 already allowed correction of zone. 39.3 existing in the book allows correction of errors in a regional plan. I'm doubtful if this will stand scrutiny in court of law. I had already said when 17.2 was being introduced, why not come with a new regional plan? The reason is your horizon period of RPG 2021 is over. So you have the entire canvas before you, where you can make all the corrections, put in public domain and do a new plan, which can be integrated as a whole. If you do piecemeal, the dangers will be it will be a lopsided development and there will be many allegations of corruption or this thing. And people who genuinely want also will suffer because of these kind of problems. So my respectful submission is that these kind of changes like this coming piecemeal should be avoided. You can make a holistic plan and you can make a new RPG 2021 because this piecemeal change or zone will afterwards obliterate the main regional plan or the ODPs which are there. Speaker sir, हे amendment bill हाडला तेन्ना ताणें पयलीं 16B म्हणटा तें सेक्शन जे हांवें मूव केल्लें आनी जे मागीर आमीच बोवाळ मारून तें काड म्हणून सांगलें तें ताणें काडलां म्हणून ताका हांव म्हळ्यार परबी दिता. फर्स्ट आय एप्रिशिएट दॅट यू हॅव डन अवे विथ 16B. स्पीकर सर हे 16B हे 39 ही सगळे अमेंडमेंट्स कित्याक हाडचे पडटा? उत्तर आहा काब्राल उलयलें ताचेर. काब्रालान कितें म्हणलें की कसलो प्लॅन हो, कसलो रिजनल प्लॅन हो. स्पीकर सर हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो आनी 16B जेन्ना हाडिल्लें तेन्ना तेन्नाचो मुखेलमंत्री बाब मनोहर पर्रीकारान म्हाका सांगिल्लें की कसलो RP हो, हें वापरून तो RP स्क्रॅप कर म्हणून.
पूण तेन्ना स्पिकर सर तो ताका हॉरायझन पिरियड म्हणजे आतां बाब काल्लू साल्वरिशान उलयला ताका हॉरायझन पिरियड 17 ते 21 4 वर्सां उरिल्लीं. सो 17 ते 21 मोपा एअरपोर्ट येतालो, हे व्हडले व्हडले ब्रिज रस्ते रोड वायडनींग जाताले, नॉर्थ गोवा कोस्ट लायन डिवेलप करपाची आशिल्ली, म्हणून तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करपाचे हांव उमेदीन आशिल्लो, कित्याक देर इज अ ग्रावंड फॉर स्क्रॅपिंग द रिजनल प्लॅन बेसिकली बिकॉज ऑफ समथींग कॉल्ड रॅशनलायझेशन. 8 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट केली आणि 4 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन जी सेटलमेंट आशिल्ली ती ऑर्चर्ड करून उडयली. हें जाल्लें आहा स्पिकर सर, आनी दीस वॉज अंडर द नेम ऑफ रॅशनलायझेशन. इट वॉज डन बाय whom? Mr. Cabral is not aware of it? I am surprised you are not aware of it. And I am surprised that our honorable minister a few days ago called that person Vikas Purush. Speaker sir, हो आमचे शेजरा आयलो आनी विकास पुरुष म्हणालो. हे विकास पुरुषान हो रिजनल प्लॅन केल्लो आनी हो रिजनल प्लॅन हांवेंय तेन्ना स्क्रॅप करूंक जाय आशिल्लो. तें म्हाका टेम्पटेशन आशिल्लें पण तें करूंक मेळना, कित्याक म्हाका हॉरायझन पिरियड फुडें आशिल्लो. हे विकास पुरुषान रिजनल प्लॅन केल्लो, ते रिजनल प्लॅनान त्रुटी आहा आनी त्रुटी सारक्यो करपा खातीर ही सेक्शनां हाडल्या. खंयची 16B हाडली, 17(2) हाडलें, 17D हाडलें आनी आतां 39A हाडला. स्पिकर सर, हे पयलीं हातून एक प्रश्न असो येता की सरकारान जर चूक केल्या आनी ती चूक जर आमी करेक्ट करूंक सोदता जाल्यार ताका पयशे कित्याक लायता? इट शूड बी डन फ्री ऑफ कॉस्ट. बिकॉज इफ यू आर डुईंग अ रिजनल प्लॅन यू वूड हॅव डन इट फ्री ऑफ कॉस्ट. हाजेर पयशे कित्याक घालता तूं? फुकट कर मरे तें. हांव तें म्हणना, दुसरें कांयच उलयना. हांव प्रॉपर फी जी लायता ती फुकट करपाची. हें स्पिकर सर एक जालें. दुसरें म्हणल्यार तें अशें आहा की आय हर्ड स्पिकर सर that the agency hired to prepare this plan, तू जे करता, is the same agency which has been given a notice by the smart city. तीच एजन्सी जर हो प्लॅन करपाचो आहा तर हे प्लॅनाचें बरें ना, हे दीस बरें लागना. दॅट मिन्स हे मातशी पनवत आहा प्लॅन एजन्सीचो, आनी एजन्सीची पनवत सगळे गोंयकारांक लागूंक शकता स्पिकर सर. तिसरें स्पिकर सर अशें आहा की ह्यो ज्यो पीस मिल चेंजीस करतात ताजेर सरकारान म्हणल्यार माननीय मंत्र्यान आनी मुखेलमंत्र्यान क्लियर कट स्टँड आज आमकां सांगूंक जाय की रिजनल प्लॅन म्हणटा तो आसतलो काय तो रिजनल प्लॅन गेलो. बिकॉज आय एम ऑल्सो इन सपोर्ट ऑफ थिंग्स दॅट पॉप्युलेशन वाडला, कन्वर्जनां जावपाक जाय. कन्वर्जनां जावप पूण आमी कितल्या वर्सां रावप? 21 रिजनल प्लॅन नवो तयार जावंक जाय आशिल्लो, तो जावंक ना. आज आमी 24 आहा. सो आतां कितल्या वर्सां रावपाचें? हांवें तुजें 39 नाल्यार 17(2) नाल्यार 17D येवपाचें. वाय शूड आय नॉट कम? इफ आय वॉन्ट, इफ द पॉप्युलेशन इज इन्क्रिजींग, इफ देर इज अ डिमांड, देन आय हॅव टू कम समवेअर टू कन्वर्ट इट. इफ यू आर नॉट गोइंग टू डू अ रिजनल प्लॅन ऑल टुगेदर, सांग कित्याक हातून अशें दिसता ते भशेन रिजनल प्लॅन म्हणटा तें मडें आहा आनी ते मडें आमी थंयच दवरून हें नवें कितें कितें आमी करीत आहात तें मातशें आमी थंयच दवरया. दॅट प्लॅन इज डेड, ते आमी कॉफिनान भितर घाला आनी ह्यो चेंजीस आमी करीत आहात ताजेर. सो ताजेर म्हाका दिसता सरकारान क्लियर कट सांगूंक जाय की बाबा हो रिजनल प्लॅन म्हणटा तो हाजे फुडार कितें. आनी दुसरें अशें आहा की बाब विश्वजीत राटेन हें जें 39A हाडलां हातून इट्स नॉट ओन्ली RP, ही इज कमिंग इन टू द प्लॅनिंग एरियाज वीच इज ODP. ताजो असो पॉयंट आहा की ODPचो पिरियड 10 वर्सांचो फ्रीज करता. तो हांवें ताजें स्टेटमेंट वाचलां पेपरार. तो कितें म्हणटा की डिव्हलपमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस अँड प्लॅनिंग ऑल्सो इज कंटिन्युअस प्रोसेस. म्हणल्यार डिव्हलपमेंट इनिशिएटीव जेन्ना येता तेन्ना प्लॅनिंगूय चेंज करचें पडटा. आनी हो ताजो ठाम मत आहा. This is a very controversial statement, but he has the courage to say it. Somebody has to have the courage. You have to bell the cat. Now, if you are going to say that, the only doubts that can come are potential for misuse or overuse. Because you are putting that thing that eco-sensitive zone आपण touch करचो ना. पूण misuse जावंक जायना. Environmental consideration म्हणटा तें आसपाक जाय. पब्लीक पार्टिसिपेशन तुवें 30 दिसाचें घेतलां, केन्ना केन्ना कमी जावंक शकता. हॅझर्ड डिव्हलपमेंट जावपाक जायना. जितलें हांव निलेश काब्रालाचें एग्री जाता की कुडचडे गांवान गांव न्ही तो सिटी जाल्ली, सिटीचो गांव केलो रिजनल प्लॅनान, तो परतो शहर जावचें हें ताजो डिमांड आहा. पूण गांव आहा तें शहर जावंक जायना. स्पिकर सर, पयलीं आमचो जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो, कॉन्सेप्ट कितें आशिल्लो की बाजारान वतना बाजारपेठ आशिल्ली. म्हळ्यार देर यूज टू बी अ मार्केट स्क्वेअर. मार्केट स्क्वेअर म्हळ्यार कितें, एकूच कमर्शियल प्रिमायसीस
थंय तूं व्हडलो घाल प्रोजेक्ट, पूण सगळ्योच जर बिल्डिंगो येवपाक लागले आनी सगळींच शॉपां घालूंक लागले जाल्यार ती शॉपांय खपची ना आनी गोंय म्हणटा तें जें कितें कॅरेक्टर आहा गोंयचो तो कॅरेक्टरूय वतलो. तिसरें म्हणल्यार स्पिकर सर अशें आहा की एक्झिस्टींग प्रॉपर्टी ओनरांक इकॉनॉमीक डिसएडवांटेज जावंक शकता. ऑल्सो इश्यूज आहा ट्रान्सपेरन्सी एंड अकाउंटेबिलिटी. आनीक मेजर म्हणटा तें इन्फ्रास्ट्रक्चर सर्विसीस. स्पिकर सर, हे जेन्ना आमी झोन चेंज करतात, जेन्ना आमी एक्सपेक्ट केल्लें आहा की रस्तो येदो व्हडलो बांदूंक जाय, सडनली आनी जर एरिया हाडली जाल्यार ताजो रस्तो ताजे परस व्हडलो करूंक जाय. सो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट हे दीज आर कन्सर्न्स. सो स्पिकर सर, म्हजो एक डिमांड आहा की सरकारान क्लॅरिटी दिवची फॉर द सेक ऑफ सर्वसामान्य गोंयकार की रिजनल प्लॅन म्हणटा तें कितें. हें जें आतां कॉफिनान आहा तें आमी पावोया, रेस्ट इन पीस करुया, काय तें तशेंच दवरुया. आमी आतां तें हें बी हाडटा पळय मोरगां बी आमी दितात पळय ती घरांनी, रोहन तूं जाणा ती मोरगां बी दितात, तशें मोबायल मोर्ग, ती मोबायल मोर्गान घालून थंड करीत दवरुया. तितलेंच हाजेर म्हाका क्लॅरिटी दिवची. स्पीकर सर, आज हे जे 39A बील हाडलां, म्हाका दिसता खरोखरच एक बदल हाडपाचें हें बील आसा. आनी कित्या खातीर बदल म्हणटा की आज एक हाजो सावथ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचो एक चेअरमॅन म्हणून आमी जेन्ना खंयचोय ODP ओपन करतात, एक 5 वर्सां नाल्यार 10 वर्सां मागीर सगळ्यांक आमी एका बरोबर एकोमोडेट जायना नाल्यार खुबश्या लोकां पर्यंत म्हणजे झोन चेंज जाता नाल्यार ODP ओपन आसा हें पावना. आनी त्या खातीर एकदां खुबशे जाण ते घालपाकूय पावना. आनी आज जशें विजयान म्हणलें, ना हांव उलोवना, म्हजो उलोवना, हांव फुडलें उलयतां, म्हजें उलयना, हांव फुडलें उलयतां. ना फुडलो सर, एकदां कशें जाता की जेन्ना ODP क्लोज जाता जाल्यार खूब जाणांक मागीर आतां अशें पॉप्युलेशन वाडटा नाजाल्यार फॅमिलीज वाडटा, झोन चेंज करप आनी आपल्या फॅमिलीक फूल एकोमोडेशना खातीर आनी व्हडलें हें बांदप हें गरजेचें आसा. सो म्हाका दिसता की 39A जें आज हाडलां, म्हाका दिसता खरोखरच, पूण तातूंत भितर सरकारानूय काळजी घेवची की ताजो मिसयूज जावचो न्ही म्हणून, आनी ट्रान्सपरन्सी तातूंत येवची, इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां. श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर, आज हें बील टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बील 2024 जें हाडलां ताजेर हांव सगळ्यांचें आयकतालो. एक गजाल खरी आनी हांव रिकॉर्डाचेर घालपाक सोदतां की हो प्लॅन जो केल्लो त्या वेळाचेर आनी तशी गरज आशिल्ली म्हणून प्लॅन केल्लो, तो प्लॅन XYZ न्ही, इट वॉज डन बाय प्रॉमिनंट पीपल लायक चार्ल्स कुर्रेया, तुगेलो एडगर रिबेरो, म्हणजे अशे मोठे टॅक्निकल मनीस आशिल्ले, तांच्या मार्फत हो प्लॅन केल्लो. आनी फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ द कंट्री हो प्लॅन केला तेन्ना सगळे पंचायतीक सर्क्युलेट केल्लो, ड्राफ्ट प्लॅन सर्क्युलेट केल्लो, तांची ऑब्जेक्शन सजेक्शन हाडिल्लीं, सगळें करून केल्लो. तरी आसतना ते आपल्या नाट तुटी उरले आसतल्यो, हांव ना म्हणना. तो प्लॅन घेवन हांव पळोवपाक बसना आनी हांव पळोवपाक वचना. कोणाच्या पोटान दुखपाचें गरज ना, कोणें म्हाका विकास पुरुश म्हटलो म्हणून कोणाच्या पोटांक दुखपाचें गरज ना. हांव सगळें पळयलां. ह्या हावसांक हांव 30 वर्सां आसा. एक म्हणा, 100 चुहे खाके बिल्ली चली हाज म्हणून, हें हांवें पळयलां सगळें ह्या हावसांत. म्हाका कोणें सांगपाचें आनी लेक्चर दिवपाची गरज ना. रिजनल प्लॅन, आय स्टील इन्सिस्ट that this was the best regional plan created in the country. असो खंयच्याच राज्यांत असो एक्सरसायज जावना. म्हाका तुमी हाडून दाखया रिकॉर्डाचेर. तातूंत त्रुटी आसात. ताजो हॉरायझन इयर आशिल्लें 2021, तें काबार जालें. वी आर इन 2024. सो दॅट प्लॅन डज नॉट एक्झिस्ट नाव अकॉर्डिंग टू मी. तो प्लॅन खंय आसा? प्लॅन डज नॉट एक्झिस्ट बिकॉज इट इज ओवर. ही हॅज टू प्रिपेअर अ न्यू प्लॅन. ताच्या वाटेर ताणें हें बील हाडलां. आनी म्हाका दिसता आतां परिस्थिती अशी आसा की सगळे कडेन लोकांचो डिमांड येता. लोक 6 म्हयन्यांनी 1 वर्स न्ही 2 म्हयने रावपाक तयार ना. फाल्यां ODP चेंज जाली, नेक्स्ट डे लोकांचें एप्लिकेशन येतलें आपलो परतो चेंज कर म्हणून. वॉट यू वील डू? यू हॅव टू डू समथींग. घरां लोकांची ल्हान ल्हान एरिया आसता, लोकांक बांदपाची इच्छा आसता. जेन्ना 16B हाडलें तेन्ना हांव थंय आशिल्लो. तेन्ना आमी अपोज केल्लो 16B. रिकॉर्ड काडा आनी पळया 16Bचेर कितली एप्लिकेशन आयली. एटलीस्ट विश्वजीत ओपनली ही हॅज द गट्स टू कम टू द हाऊस अँड से येस आय एम मेकिंग दीस म्हणून. ताणें फाटल्या दारांतल्यान हाडून ओपन हाडलां. ताणें 16B हाडटना आमी सांगिल्लें
मागीर 16B कोर्टान चॅलेंज जालें बाब एल्टन ते बोवाळ मारता कितले 7,000 आनी कितले एप्लिकेशनां आयलीं बिलीं म्हणून तांचो फेट कितें अशे वेगळे वेगळे प्रश्न जाल्ले. पूण हें ताणें बील हाडलां पळय हातूंत लोकांक एक प्लॅन तयार केलो तो 10 वर्सां हात लावपाक जायना. आतां बाब साळकार सांगतालो म्हजो कलीग ODP तयार केलो यू कॅन रिवायज इट वन्स इन 10 years. 10 वर्सां पर्यंत लोकांनी रावप कितें करपाचें अशे वेगळे वेगळे प्रश्न जे पळय तयार जातात ताका म्हाका दिसता हे अमेंडमेंट आर द आन्सर्स टू दोज क्वेश्चन्स. आतां फक्त कितें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की ताणें हें करता आसतना एक क्लॉज घालां इको सेन्सिटीव एरियाज आउट दवरले ताणें इको सेन्सिटीव एरियाज ही वील नॉट टच बट स्टील एनी एप्लिकेशन वीच कम्स टू दीस ही हॅज टू एप्लाय हीज मायंड जुडिशियसली. हें सारकें वेवस्थीत एप्लाय करून मागीरच ताणें डिसिजन घेवचें गव्हर्मेंटान अशी म्हजी ताजे कडेन मागणी आसा. श्री Alex Lawrence. बिकॉज TCP एक्टाचेर जे ODP जावं रिजनल प्लॅन जाताले जाय जाणांनी आज उल्लेख केलो की बाब निलेश कब्रालान उल्लेख केलो की 80% FAR गेले म्हण. एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम वेन रिजनल प्लॅन जालो तेन्ना आय एम जस्ट टेकिंग हिम बॅक टू हिस्ट्री फाटली कितें जालो ती तेन्ना लोकां गेलें हें जालें लोकांन वर्टिकल रायज म्हण ती बंद करपाक लायली. देर वॉज वेरियस सेक्शन्स एक्रॉस ग्रामसभा जाल्यो जावं हें जाल्यो आनी वर्टिकल बिल्डींग रायज करपाक लोकांनी हें केलें की गांव आहा तो विलेज आहा ती कितको हाव इट वील बी अ सिटी अशें करून जर तर दिल जाल्यार ताका लागून तेणी FAR बी देंवयलो आनी देंवयलो तेन्ना पीपल अंडरस्टूड. नाव वॉट हॅज हॅपन नाव आतां देर आर 2 sides ऑफ इट. वन बाब विजयान म्हणले भाशेन कोणा मॉर्गिंग आयलो कोणा आनी कितें म्हणलो. आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट इज रिजनल प्लॅन आफ्टर ऑल हॅज बीन डन. रिजनल प्लॅनान तुटी काडल्यो. वॉट टू डू सेटलमेंट काडलें आनी नॉन सेटलमेंट केलें आनी नॉन सेटलमेंटा तें सेटलमेंट केलें. द गूड पार्ट ही हॅज सेड बाब दिगंबर कामत बट द बॅड सायड इज तितली एरिया काडली आनी ती दाखयली की कांय सेटलमेंट केलें ना म्हण सेटलमेंट तितलें केलें म्हण. ऑनरेबल मेंबर म्हणटा की आपण केलें ना म्हण तें बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार असल्यो जाल्यो आनी करेक्शना लागून आतां 16B जावं वॉट एवर सेक्शन्स ही हॅज 37 तुगेलें टावन प्लॅनिंग एक्टाचेर तेणें आतां अमेंडमेंट हाडला. नो डावट आय ओनली वॉन्ट टू टेल लायक वी नो वॉट हॅपन इन G. Tarolkar तेन्ने. सो हे भाशेन जायना जाच्याक स्टेप्स घे टेक प्रॉपर स्टेप्स प्रॉपर प्लॅनिंग कर वॉट वील बी कन्वर्टेड वॉट वील नॉट बी कन्वर्टेड. There is fear in the minds of the people also that certain areas should not be converted. Like for example, eco-sensitive areas. For example, hill slopes. At मुंगे constituency. काल ODP जाता. ODP चेर मठा वयर दोंगर आख्खो सेटलमेंट करून सोडला. वयर पावले. कितले वयर पावले? आमगे 40 मेंबरां कडेन डायरेक्ट चोडोंक आसना वयर. चोळोन जावपाना ती सेटलमेंट जाली. आमगे हांव चॅलेंज मारता सगळ्यांक कोणाक कापासलेले वयर वचून दाखोवया म्हूण. केन्ना जाली रे खंयची एरिया मठ एरिया म्हणटाय ती सारको प्रायम दोंगर सारको मडगांवचो. दुसरी सायडीन कुडतोरी आहा. आतां हो एरिया जर तर वयर पावलो चोळोंक जायना तितलो जाल्यार फुडले मागतले वयर येय म्हूण आमगे गांव काबार जातलो. Atha, I have pointed out in the ODP, I have pointed out, I have told him. Ani what is the coincidence is, jo munis convert kota, to boda jaha. How can you trust these people? The people who are doing it, or the people who are making an allegation is on the board. Now say interest. So now what I am saying is, let the minister come with a proper plan. What he is going to convert, what he is not going to convert. Let there be some restrictions. Let there be some places where he is not going to construct, where he is not going to allow conversions. Like Chief Minister म्हणाला, कुठतरी म्हणाला कोण 15,000 हे केल्या convert केल्या. Chief Minister मागचा आता हाय केलं काय म्हण. अरे बाबा 15,000 मोका व्हायचे convert करपाक. Like somebody said in कुठतरी राय म्हणाला conversion येला पेपराचे हेजे येला. I am not here for making conversions. We are not here as an MLA to give conversions. Please, हरके एशको बरमसाट दिवपा. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची कुठतरी कॉन्स्टिट्युएन्सी दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी नाका मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेक प्लॅन करनी बाबा हुंयची तूं कन्वर्ट करतलो हुंयची करपा ना. I understand
ऑल एप्लिकेशन्स आर मेड बाय द पीपल. लोक एप्लिकेशन करता, लोकांनी एप्लिकेशन केलें बरोबर तेजे मेरेन येवपा ना. दिस इज द अदर सायड ऑफ इट. बट इम्पॉर्टंट इज देर शूड बी अ प्रॉपर प्लॅन एटलीस्ट इन कुर्तोरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी, आख्खेच कॉन्स्टिट्युएन्सी. बाबा तूं हुंच कन्वर्ट करतलो, हुंच कन्वर्ट करपा ना. लेट देर बी सम रिस्ट्रिक्शन्स, लेट देर बी सम some bandi, some stop somewhere, some areas. I would only request the government to come clean only on this part of it. Yes. प्रश्न असो आसा, विधेयक Explanation दिल ना मरे. You have to मंत्री, explain. मिनिस्टर तुम्ही उलयता Minister न्ही? has to explain. अरे तू उलयलो न्हू रे, आनी कितले उलयतलो? विरेश बाब तूं Speaker उलयलो, तुका जालें? Speaker sir. जालें, बस. Speaker sir, I listening to all the members of the house and everybody's sentiments, Bab Benzi or Bab Daji Sarkar, Shri Digambar Kamath, Alex Reginald, or leader of opposition. I'll just combine it in short. Viresh Borkar and Elton Cruz and आपलो विषय मांडला आणि बाकीच्यांनी कोणी मांडलाय. बेसिकली स्पीकर सर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेले काय कारणां खातीर आय डोंट गो इन टू द डेप्थ बिकॉज द मॅटर इज एट द मोमेंट एज वी स्पीक इट इज सब जुडिस, सो एनीथिंग आय से विल गेट रिफ्लेक्टेड through the newspaper tomorrow morning. As far as what you have said, I am not even going into the depth of the regional plan and all. Mr. Kamath has already mentioned what he has to mention. Whether you like it, whether it's not done, development is an ongoing process we have already undertaken. You are the architect of 16B, and you know you brought it for a particular reason because we all know that, Speaker sir, as a इतिहास खूप फाटी वयता. पयली change of land use जे जाताले पयली हांव एक 15-20 वर्सांचे पयलीं उलयता, ताका खबर आहा ताका ते टायमान जेन्ना गव्हर्नर्स रूल आशिल्ली तेन्ना एक चीफ सेक्रेटरी आशिल्ली आनी ती चीफ सेक्रेटरी मागीर एडवायजर काय कितें जाली काय चीफ सेक्रेटरी उरली काय खबर ना म्हाका. तेणें मागीर एक दीस अचानक सगळो कायदोच बदललो आनी वेगळ्या तरेन तेजें इंटरप्रिटेशन केलें. तेजें इंटरप्रिटेशन करपाचे पयलीं खंयच क्लॅरिटी नाशिल्ली, त्यो गोश्टी तेणें वेगळ्या तरेन ते डिपिक्ट करपाचो प्रयत्न पळयलो. खूब वर्सां जालीं मागीर चेंज ऑफ लँड यूज हे अक्षरशः थारलेले आनी म्हणूनच मागीर विजय सरदेसाय हय आनी तिणें वेगळे तरेन केलें की हें करप ना म्हणून. आनी म्हणूनच बाब दिगंबर कामतान सांगले प्रमाणे तेणी रिजनल प्लॅन केलो. ते रिजनल प्लॅनाचे फुडें जर वचूंक जाय उलोवपाक खूब आसता. आय एम नॉट गोइंग टू द डेप्थ. आय हर्ड बाब युरी, आय हर्ड मिस्टर कार्लूस, I heard Elton. Elton was the one who spearheaded that 16B should be deleted from day one. So I think he should be very happy that it is being replaced. I am not even going into talking about 16B today because we are bringing in 39A. 39A is a replacement of 16B, and as a result of which automatically that doesn't stay. Now too much of 16B deliberation I cannot do because the matter is in court. Speaker sir, the whole idea, Honorable Speaker is also aware. And Speaker साहेब तुमकां खबर आहा की तुमच्या परिसरान बी डिमांड कसो लोकांचे कशें आहा परिस्थिती आनी लोकांक कितें जाय. आयजची परिस्थिती अशी आसा की ल्हान ल्हान घरां जर करूंक जाय 7,000 हे एप्लिकेशन आमचे कडेन जे आसा हे 7,000 एप्लिकेशन फ्लोर ऑफ द हावसार हांव टेबल करता कंपायल करून. म्हणजे तुमकां प्रत्येकाक कळपाक बरें की 1,000 एप्लिकेशन ते फायनल अप्रुवलाक पावल्ल्यो. कित्याक ते थारले 16B? थारले इतल्याच खातीर की कांय झोन्स जे आशिल्ल्यो इको सेन्सिटीव, सॉल्ट पॅन, बफर झोन, कॅटल पॉन्ड ह्यो सगळ्यो गोश्टी कन्वर्ट जावपाचो प्रयत्न जाल्लो आनी म्हणूनच ते कोर्टान मागीर ते स्टे दिली. स्टे जेन्ना कोणी आतां वेंजीन सांगलें की प्रत्येक गोश्ट इज अंडर द स्क्रुटनी ऑफ द कोर्ट, इट इज बट नॅचरल. दॅट इज अ ज्युडिशियल सिस्टम. ना खंयचें म्हणटा तूं? गव्हर्नमेंट एडवोकेटान थंय म्हणलें की वी आर नॉट गोइंग टू गिव नॉट ड्युरिंग माय टाइम. ना खबर आहा. सो बेसिकली यू ऑल ओनली टूक इट अप, यू ऑल शॉट योरसेल्फ इन द फीट. सो स्पीकर सर फाटीं कितें जालें तेजें न उलयता फुडें आमकां कितें कशें वचूंक जाय. ल्हान ल्हान लोकांची घरां आयज पर्यंत गांवांत आयज बाब मॅडम दिलेलाक हांवें पयर आश्वासन हांवें तिका दिल्लें आसा की तिच्या मतदारसंघान जें कितें कितें जाय त्याच तरेन ते डेव्हलपमेंटाक तिका कन्सल्ट करून आमी त्या तरेन आमी फुडें वयतले. आयज जर बाब नवीन बुदीन सांगलें की आपल्या तालुक्यान कांय संकल्पांक सांगलें की मार्मोगोवा तालुक्यान ह्या तरेन जावंक जाय. जीत कडेन हांव उलयलां की ताका जाय तशें इंडस्ट्रियलाक हांवें ताका पयर शब्द दिल्लो आसा की इंडस्ट्रियलाक ताका जाय तशें FSI आमी दितले बिकॉज यू हॅव टू गो वर्टिकल. गोवा इज नॉट प्रिविलेज टू हॅव दॅट टायप ऑफ लँड मास. अल्टिमेटली आमकां कितें जाय की आमकां विकास डेव्हलपमेंटाचें कितलेंय कॉन्ट्रोवर्सी करपाक गेल्यार हे डिपार्टमेंटाक ऑलवेज केन्ना अडचण येता. कारण तुवें जे कितें विशय उलयला, तुजे क्वेश्चन्स आहा परवा, आनी तुवें जें कितें सांगलें तेन्ना हांवें स्वता शोकॉज नोटीस इश्यू करून तें थारोवपाचो प्रयत्न केलो.
पूण फक्त प्रायवेट फॉरेस्ट एरियात थारू शकता ते थारून जाले ना. हांव उलयतां मागीर हांव उलयतां, हांव उबो आहा. मेन म्हणजे कितें आहा की फक्त कोणी कितें सांगलें तेजें उत्तर आसा स्पिकर सर परवा, ताका ते प्रश्न तेन्ना विचारून दी. हांव तुका बेश्टें सांगता, आयज डेव्हलपमेंट जेन्ना जाता, ऑन गोईंग प्रोसेस जे कोर्टाचो विशय, वी हॅव ऑल्सो टेकन लिगल एडवायस ऑफ वॉट इज टू बी डन. बाब रेजिनाल्डान सांगलें दोंगरार पावलो म्हणून तें जावं ना आतां पर्यंत. आतां तूं बोर्डार आहा, तुवें ODP ते थारोवपाक जाय तुका जाका जाल्यार. हांगा आसा चेअरमन हांगाच बसला. पूण मेन म्हणजे कितें आहा की ओवरऑल आमकां जर 16B इतले 4-4.5 वर्सां जालीं आनी 4.5 वर्सां जर आमी लोकांनी जे ते ल्हान लोकांनी पसून आनी जे कोणाक डेव्हलपमेंटा पॉयंट ऑफ व्यू त्यांनी घातलेलें आसा एप्लिकेशन, आमी ते फुडें वचूं शकना. रिजनल प्लॅनाचो उल्लेख केल्यार रिजनल प्लॅन तो जावन गेलो तो पिरियड, आनी रिजनल प्लॅनान आयज चर्चा हावसान करून ताका कांय अर्थ ना. पूण आयज रिजनल प्लॅन बिकम्स तो आमी बेस प्लॅन धरूनच आमी फुडें वयता, कित्याक आमी ताका एलिमिनेट करूं शकना. आनी तो एक बेस प्लॅन खंय तुटी जाल्या कितें आहा तें आमचे कडेन रेकॉर्डार आहा, आनी म्हणून ते रेकॉर्ड घेवन आमी वेगळ्या तरेन ते एक हँडल करपाचो 17-2 आमी जर हाडले. प्रश्न असो आसा की 17-2 आमी हाडपाचो उद्देश इतलोच आशिल्लो, जे रिजनल प्लॅनान जे कितें करेक्शन करपाक जाय आनी म्हणूनच तो आमी हाडला. त्याच बरोबर केन्ना वयर सकयल जावं येत, ताका करेक्शन आनी ज्युडिशियसली यूज करपाची गरज आहा. पूण आयज चेंज ऑफ लँड यूज आमी आयज 39A आमी हे हाडटा इतल्याच खातीर की 16B हे रिप्लेस करून ह्या माध्यमांतल्यान आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. जायत्या लोकांनी आतां चर्चेक आयज तुमी जेन्ना सांगता, आनी आयज अशें ना की कोणाकूच हे लागना म्हणून हावजान. आयज कदाचित विरेश बोरकाराक लागना, पूण बाकीचे आमचे 39 लोकांक लागता की आमच्या मतदारसंघान बी आमकां लागता. हांगा जर आमकां जर वेगळ्या तरेन विचार करपाक जाय, आयज पर्यंत लोक ऑर्चर्डान रावतात आनी घरां बांदतात, आनी त्या लोकांक बी न्याय दिवंक जाय. फक्त कन्स्ट्रक्शन आनी व्हडले कन्स्ट्रक्शनाक न दिता त्या ल्हान लोकांक बी दिवपाची गरज आहा. ताका एक मेकॅनिझम जाग्यार हाडपाची गरज आहा. म्हणून अमेंडमेंट्स हाडटा. अमेंडमेंट्स एसेंब्लीन कित्याक येता? इतल्याच खातीर की आमकां ह्यो अमेंडमेंट्स हाडून आमी मागीर तो वेगवेगळे विशय आमी थंय सोडूं शकता. आयज तुमी कितलेंय जर सांगलें की आमकां एक वेगळ्या तरेची विचारधारा कोणी तरी सांगलें की कार्बन फुटप्रिंटाचो विशय IGCB कडेन आमी टायप केला की प्रत्येक प्लॅन जो आहा तो IGCB कडल्यान प्रोविजनल प्लॅन आनी फायनल प्लॅन तो ते इम्प्लिमेंट करपाचो, ते अप्रूव केल्यारूच ते स्टॅम्प दिल्यारूच आमी तो प्रोजेक्ट प्लॅन आमी फायल सायन करूं शकता. हे सगळे गोष्टी जेन्ना आमी हाडटा, आमी एनवायरमेंट आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचो विचार करून वेगळ्या तरेन हाडपाचो आमी प्रयत्न. प्रत्येक गोश्ट संशयाच्या दृश्टीन जर हावजान आमी पळोवपाक लागले आनी तर ताका कांय अर्थ ना. संशय आसतलोच, आनी जो पर्यंत हांव ते रेकॉर्डार हाडिना तो पर्यंत बेश्टे संशय घेवन रावन कांय फायदो ना. आयज बाब रमेश तलवडकर साहेबान म्हाका पयलीं सांगलें की काणकोण बी डेव्हलपमेंटाचो प्लॅन आमी ओपन करपाची गरज आहा. हे न्हू की ओपन करपाची गरज ना. पयर आमी कितें तरी विशय मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी म्हणून हांवें जिताक सांगलें की आमी बसून मुख्यमंत्री कडेन बसून लोकांक बरोबर घेवन आमी एक कन्सल्टेटिव्ह प्रोसेसच्या माध्यमांतल्यान ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ते जेन्ना मुख्यमंत्री ठरयता तेन्ना आमी करतले. तेजो विशय कांय ना, घाई कांय ना ते करपाक. आनी कितें आहा की केन्ना मिसकम्युनिकेशन मिसअंडरस्टँडींग ह्यो घडटाच, आनी हे घडटना तुमकां सगळ्यांक खबर आहा एसेंब्लीन एक असो विधायक नासतलो की कोणाक हे दिसना की हे चेंज ऑफ लँड यूज जावंक जाय, कारण ते आपापल्या मतदारसंघान आपापल्या क्षेत्रांत तुमकां प्रत्येकाक दिसता की ह्यो गोश्टी केल्ले जाय. समज आतां बाब दिगंबर कामतान दाजी बसला चेअरमन, फाल्यां आतां मिस्टर कामतान सांगलें की फाल्यां ODP बंद जाली, सरकाराक जर कितें प्रोजेक्ट घेवंक जाय, वेगळे तरेन कितें हँडल करपाक जाय, ते करतलो कसो? पयर बाब मोवेन गुदिनोन स्टेटमेंट केलो आनी म्हाजो एकूच रिस्पॉन्स आशिल्लो की ताका जाय तशें तो तें करूं शकता. आयज आमचे कडेन रेगुलेशन आहा, ताका म्हाजी गरज ना, तेणी आवट एंड आवट तें करूं शकता कितें जाय तें. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की इवन IDCच्या लिमिटान गेल्यार आयज तुमकां वेगळे FSI येवंक जाय की आउटर प्लॅन ऑफ रेग्युलेशन बदलपाक जाय, ते बदलून आमी दिल्ले आसा. आयज हे सगळे जेन्ना बदलता एक टायम टू टायम ऑब्जेक्शन्स सजेशन्स घालून मागीर स्टेरींग कमिटी काडून ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी करतात. स्टेरींग कमिटी हाडटा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करता, मुख्यमंत्रीचे चेअरमन आसात, तेजे नंतर आमी आमचो विशय मांडटा, थंय प्रेझेंटेशन जाता, तेजे नंतर जे कितें हिताना फाल्यां ही वील अग्री इफ ही हॅज टू हॅव इंडस्ट्रियल हब्स अँड क्लस्टर्स देन यू नीड टू गो हायर अप अँड देन ओनली यू हॅव टू सी हाव टू मूव फॉरवर्ड. आतां तुमी जे सांगता रिजनल प्लॅन तुका सगळें खबर आहा, तूं बेश्टें म्हाका तें बेश्टें आमचें फ्रेंडली फायट ते जाता केन्ना आनी तूं आतां सांगता ते मेला काय जिते आतां कितें मेल मरपाचें ते काय जिते ते पेपर ते तशें मराना ते इतले बेगीन. मेन म्हणजे कित्याक बाब बेन्झीन आपलो विशय मांडला, तेणी वेगळ्या तरेन मांडला, म्हाका कॉपी बी धाडून दिल्ली आसा. हांव एक अश्युरन्स तुका दिता की तुका हांवें पयर बी सांगला बाब बेन्झीक हांवें सांगला
की तुज्या मतदारसंघात जर कितें घडटा तुका कॉन्फिडन्सान घेवन हांव सांगता कितें करूंक जाय तें कितें आयल्या की जर कितें कॉन्ट्रोवर्शियल कितें आहा पूण मेन म्हणजे कितें आहा की आमी प्रत्येक गोश्ट संशय दृश्टीन पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसना विकास म्हणटा तो कसल्याच दृश्टीन जातलो केन्ना केन्ना आमी म्हणना की आमी आमच्या माध्यमांतल्यान कितें चुका घडना काय चुका हे सगळें आसा स्पिकर सर हे सिंपल हे आसा की ऑनगोईंग डेव्हलपमेंट प्रोसेस जो आहा आनी हे डेव्हलपमेंट जर चालूच उरोवंक जाय तर वेगळे तरेचे मेकॅनिझम एडॉप्ट करपाची सरकाराची एक धोरण आसा लेजिस्लेटराचो अधिकार आसा आतां आयज विरेश बोरकारान उल्लेख केलो आनी कोणी उल्लेख केलो हांव पॉझिटिव्हली घेता हांव म्हाजो विशय वेगळो आशिल्लो मांडपाचो पूण मेन म्हणजे कित्याक की 39A दीस वील बी बेनिफिशियल हे अमेंडमेंट गरजेचें आहा आयजचे दिसा गेले 4 वर्सां जर पळयल्यार हे सगळे फायली हांगा पडल्या करपाचे कितें ते फायली घेवन आतां कोणी तरी विचारले ते पयशांची ते फायनान्स डिपार्टमेंट कडेन चर्चा करून ताका वाट आमी काडुया मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते वाट आमी काडुया पूण त्याच बरोबर हे ऑनगोईंग प्रोसेस एंड डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता सगळ्यात हॅप्पी आसूंक जाय आमचो एल्टन तुवें तरी आतां वोट कर हेजे तुजें तूं इतलें हॅप्पी तूं आसूंक जाय की 16B आयज आमी डिलीट केल्लें आसा आनी मेन म्हणजे कितें आहा की हे सगळें डिलीट करून हेजे अर्थ ना की दुसऱ्या लोकांक जेणी केल्ले एप्लिकेशनां तांकां अन्य तेजेर देल बी ते सगळे कन्सिडर वेगळे तरेन एक्सपर्ट कमिटी हांगा येतली एक्सपर्ट कमिटी घालून आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की जेन्ना कितेंय जर विशय आयलो आनी तुमी म्हणटा की आमी 30 डेजाचो जो विशय दवरला हेजो अर्थ ते 60 डेजूच जातले कित्याक पयलीं एक्सपर्ट कमिटी आमी नॉमिनेट करतले एक्सपर्ट कमिटी पयलीं 16B नाशिल्ली आनी हे 16 एक्सपर्ट कमिटीचे जाल्या उपरांत ते जेन्ना बोर्डान येतले तेजे नंतर ते म्हणजे ऑटोमॅटिकली ते 60 डेज सो बेसिकली स्पीकर सर म्हाजें इतलेंच मत आहा की सगळे बिलान बरयल्लें आसा आनी हांव एक सांगता की खंयचेच लेजिस्लेटर खंयचेच आमदार आपापल्या एरियान तुमी केन्ना केन्ना कितें आसता की कोण सांगता की तें बंद जावंक जाय मागीर कायदेशीरूच करूं शकता बंद म्हाका जाय म्हणून हांव तें बंद करूं शकना आयज पयर आमी पयर रोहनाचे पंचायतीन कितें तरी विशय आसलो पळय हांवें तांकां सांगलें कितेंच घालूं नाका म्हणून धाडून दिया की पंचायतीक सजेशन दिवन दी पंचायत सजेशन दिल्यार मागीर आमी विचार करुया तेजेर घाई काय ना कितेंच करपाक आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की सगळ्या मेंबरांक सांगता की तुमचो पॉयंट्स हांवें नोट केल्लो आसा बाब कार्लुसान सांगलेलें आसा फ्रॉम लिगल पॉयंट ऑफ व्यू हियर एवरीबडी वॉन्ट्स टू गो टू कोर्ट सो यू कॅनॉट स्टॉप एनीबडी येस एवरीबडी इज रायट यू कॅन चॅलेंज एनीथींग यू वॉन्ट वॉट इज द प्रॉब्लम but at the same time if we are correct in what we do and if we have a judicious method of doing things we can move forward. Thank you speaker. फुडें वचया न्ही फुडें वचया फुडें स्पीकर सर म्हाका दिसता मंत्रीन आन्सर सारको दिला सी दॅट आमी स्पेसिफिकली विचारलें की आतां सगळे गुंडायते आतां जेन्ना दिगंबर बाब हिंगा आहलो त्या वेळार काँग्रेसाचो सरकार आहलो अकॉर्डिंग टू हिम तेणें सगळे पंचायती बी कन्सिडर केल्ले सारकें जाल्लें तो म्हणटा and it was sent to a proper channel. I think Honorable Minister was also a minister in the cabinet at that time. Speaker sir, one second. Now, 16B jenna yele, itlo goyembor board zalo, distraction zalo. Ata he says that it is sub judice. And Honorable Minister should tell us very clearly, very simple, 39A, how is it different from 16B? Why is it not the same? Speaker sir. Lokank तेच दिसतले. Lokank like clarify very clearly. See, way verification is to be done. That's a different subject. But how is this different from 16B? Speaker sir. And ये 7,000 application जी आहली, ये 7,000 application will they be considered? Is this another backdoor entry type of a thing? Speaker sir. Will be considered? Speaker sir. In short, Yuri is an educated legislator, young legislator. ताका हांव एक सांगूंक सोदता ऑपोजिशन लिडराक की हांगा आमी एक्सपर्ट कमिटीचे आमी फॉर्मेशन केल्लें आसा ते एक्सपर्ट कमिटी प्रत्येक एप्लिकेशनचे हे जे 17B 16B ते आयजचे दिसान ना तेणी पयशे दिल्यार बी ते सरकार गरज पडल्यार रिफंड करतले आमकां कांय संबंद ना 16Bचे उलयता हांव 17B ना आनी तुवें नवें सेक्शन हाडटा जाल्यार हाडुया आतांच पास करुया मेन म्हणजे कितें आहा 16Bचे जो विशय आहा तो वेगळो विशय आहा आयज 39A येता 39चे अंडर आमी एक्सपर्ट कमिटीच्या माध्यमांतल्यान आनी जे कितें गॅप्स आशिल्ल्यो इन 16B ते गॅप्स आमी वेगळ्या तरेन आमी इनकॉर्पोरेट वेगळे मेकॅनिझम्स
खंयच स्पीकर सर बफर झोन, कॅटल पॉइंट, सॉल्ट पॅन्स हे सगळ्याचे केसूच आमी फुडें धुकलूंक शकना. खंय NDZ विशय आसल्यार आमी व्हरूंक शकना. हे पयलींच थरलेले आसा. हेजें रूल रेग्युलेशन जेन्ना फ्रेम जातले ते येतले नोटिफिकेशनान. आनी हे सगळे गोश्टी जर आमी सारके ज्युडिशियसली पळयल्यार ऑटोमॅटिकली म्हाका दिसता की हे सेक्शन योग्य तरेन चलूं शकतले आनी लोकांक जें कितें गरजेचें आहा, लोकांक जो न्याय दिवपाचो आहा, हे योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. विरेश बोरकर एक जस्ट विरेश बोरकर एल्टन मागीर विरेश स्पीकर बोरकर. सर स्पीकर सर जे आता तुका विषय सांगपा आसा हांव विशय सांगता. जो मिनिस्टरान आपणाच्या वाद्यान सांगलेले आसा, भाशण दिल्लें आसा, खूब बरें दिसता, आयकोपाक खूब बरें दिसता. पण इन प्रॅक्टिकल जें जावपाचें आसा, आतां झोन चेंज जातली, ती झोन चेंज बोलत्या जातली. स्पीकर सर हेच्या पयलू आमी स्पीकर सर लेट मी स्पीकर सर म्हाका विचारपाक जाय मिनिस्टराक मागीर उलोवनी, आपणाक जाय ते उलोवनी. हांव आयकता, उदोवच्यान आयकतालो. आतां झोन चेंज हे TCP एक्ट आसा, प्लॅनिंग एक्ट आसा, हितून रिजनल प्लॅन आसा. चॅप्टर 3 रिजनल प्लॅनान सगळे सेक्शन्स आसा. सेक्शन 9 आसा, सेक्शन 10 आसा, सेक्शन 11 आसा. आतां हांगा कितें म्हणटा की मॉडिफाय करता म्हणटा आमी. आतां फॉर एग्जाम्पल आतां मिनिस्टरान सांगलें की ऑर्चर्ड लँडान खूब जाणांनी घरां बांदल्या आनी कितें सो एंड सो. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा गोंयांत की जे ऑर्चर्ड लँड, जे काजूची पिकां आसा, आमी उगयता थंय झाडां आसा डिफरंट प्रकारची, स्पेसिफीक सांग. ते जमनीन आमचे जितलेशे जनावरां आसा. कालूच जे मुखेलमंत्र्यान आमच्या प्रायम मिनिस्टराक एक बूक गिफ्ट केलो, वायल्ड गोवा म्हणून. वायल्ड गोवा आयज खंय येता? आतां तुमी पळयता सगळ्याक वायल्ड गोवा आसा, सगळ्याक जनावरां जीं आसा ती गांवांनी येयल्ली आसा. आनी अशें समज झोन चेंज जाले नाल्यार फुडली पीक एक आमचें कांय उरपाचें ना. हे स्पीकर सर ह्या तुमच्याय वाठारान लागता, म्हाज्याय वाठारान लागता, तेज्याय वाठारान लागता, सगळ्या वाठारान लागता स्पीकर सर. आनी हो प्रूफ आसा. कित्याक हेज्या पयलू मिनिस्टर खूब कितें सांगता, आमी बोर्डाक घालतले, बोर्ड आपणाक जाय तशी सेटिंगां करता, आनी जाय तशें जे दोंगर आसा ते काबार करून येता. आयज अशें जाल्लें आसा, बिल्डर लॉबी हे बारीक समाजाचे म्हणटा, कांयच बारीक समाजाचे ना, व्हडले बिल्डर लॉबी आसा ते जाय तशें दोंगर घेता, जाय तशी कन्स्ट्रक्शन करता, कन्वर्जन जाता आनी जाय तशी बांदता. कन्स्ट्रक्शन आनी इतलें एक्सपेन्सिव्ह, सगळ्यांकूच म्हारग, इल्लोसो जागो घेवपाक परिस्थिती ना. स्पीकर सर हो आयज सद्याक गोंयांत जी हे आयज हाडला 39A, गोंय काबार करतले, गोंयकारांक काबार करतले, गोंय उरपाचें ना फुडलें. आयज मिनिस्टर जो आसा आनी ते म्हणटा तो 39 MLAs आसा, हांव सगळ्यांक उलोवंक मारता, फुडले पिकेचे फुडें कितें जातलें ते आयज आयकून घेवपाचें आसा. हो जो अमेंडमेंट आसा फाटीं घेवपाक जाय, सगळे उलयले तांच्यात. अमेंडमेंट फाटीं घेवपाक जाय स्पीकर सर. मूव फॉर पासिंग स्पीकर सर. आसा हे सेल आसा, ऑन सेल ओपन मार्केट केल्लें आसा स्पीकर सर. ऐकून घेऊ दी. हे ओपन मार्केट जाल्लें आसा स्पीकर सर. फाटीं घेवपाक जाय अमेंडमेंट. गोंय कशें काबार जातलें ते? प्रत्येक कडेन काबार जाला. आयज एनडीझाडान जाय तशी कन्स्ट्रक्शन करता, आमदार जाय तसो लँड फिलिंग करता, डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमॅन रॉंग रिप्लाय दिता, रिपोर्टान रॉंग रिप्लाय दिता. डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमॅन मिनिस्टरान सांगचें, डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर प्रॉपर्टी इनलिगल लँड फिलिंग जाली, 19 मीटर लँड फिलिंग, ते पासिंगाक घ्या, आम्हाला उत्तर 3600 जाली. आनी कितें आमी विश्वास दवरपाचो? प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, आमी जेका मान्य आसा ते ताणें हय म्हणचें, वोटींग मागता. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना आमकां मान्य ना ताणें सांगलें मरे पावपाक जाय लोकांक. नो How it is passed? कितें पास स्पीकर म्हणटाचें. स्पीकर सर वोटिंग स्पीकर सर वोटिंग जावचें. स्पीकर सर बायपास करपाक शकना. वोटिंग जावचें. Voting मागील आमी. We go for a vote of count. ना जालें म्हणजे we were it was under consideration, no? It was under consideration. फुडें वता. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपा विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. कलम 2, 3, 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 7 of 2024, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. घे मरे तूं वोटींग घेवपाक कितें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हे घेतले रे. हय म्हणटा. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2024 मान्य जालें. गोवा मोटर व्हेकल टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2024. अरे हे कितें गोवा मोटर सर. येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. विधेयक येरादारी मंत्री. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव. Speaker sir, voting घ्या तुम्ही. Voting घ्या, no problem. येरादारी मंत्र्यांनी. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो.